आमचे टुरिझम गोंयांत देंवलां. फाटीं हांवें एक व्हिडिओ केल्लो म्हयने फाटीं. Last time I had made a video on tourism in Goa, the declining tourism. I showed various factors. And those who made comments saying that the taxi mafia is one of the major factors, to an extent I agree with this. जे कोण म्हणटात न्हू की टॅक्सीवाले हाका जबाबदार आसा, हांव तांचे सहमतीन आसा. हांव तांच्याय वांगडा वय म्हणटा. कित्याक म्हणटा की टॅक्सीवाले जे कितें करता ते हांवें खुद म्हज्या दोळ्यांनी पळयलां. जायते फावटी टॅक्सीवाल्यांक हांवें डिफेंड केलां. टुरिस्टांनी तांकां सजमोचें म्हणून हांवें टुरिस्टां कडेन मागलां. पूण जेन्ना प्रॅक्टिकल एक्सपिरियन्स पळयलो, एक दोन न्हू जायते, म्हजी तकली बेजारली. हांकां आनी डिफेंड करप, हांच्यांनी फावोरान आनी उलोवप, आपली लॉस करता ती करताच. आख्ख्या गोंयची लॉस तांणी करून धरल्या. पुराय गोंयकारांची लॉस तांच्यांनी केल्या. ॲप बेस्ड टॅक्सी तांकां नाका. They don't want app-based taxi, but they have put Goans and whole of Goa into shame the way the taxi drivers are behaving. आणि हे टॅक्सी असोसिएशन आसात ते कसलोच एटिट्यूड कसो घेवन आसात, कोणाचेच केअर तांकां ना. आनी असले कायदे ना की बाबा असले ते करतात तेन्ना जेन्ना हरेसमेंट करतात टुरिस्टांचे, तांचेर कसले एक्शन घेता तिवूय तांकां भिरांत ना. कित्याक तसली एक्शन ते कोण घेयच ना. No one is taking such strict actions on them. पहिले हांव सांगूंक सोदतां, there is nothing called traditional taxi business people or traditional taxi drivers. You may say local taxi drivers. गोंयचे लोकल टॅक्सी ड्रायव्हर आसा अशें म्हणपाक जाता, पूण टॅक्सी बिझनस गोंयचे ट्रेडिशनल बिझनस अशें म्हणपाक जायना. टॅक्सी कितें गोंयची ट्रेडिशनल वस्तू. पयलीं दुकानांचेर वस्तू विकताले, मागीर ऑनलायन आयलें, फ्लिपकार्ट, एमेझॉन, स्नॅपडील, जायत्यो वस्तू, ईबे, जायतें चलता. आतां तें आयलां म्हणून ही दुकानवाल्यांनी म्हणपाक जाता एमेझॉन बायलां ते भारतांत बंद करपाक जाय कित्याक आमकां बिझनस जायना. जें कस्टमराक सोंपें पडटा तें सरकार दितलोच न्हू. तें मागीर कस्टमराचेर आसा. तूं दुकानार वेतलो वो एमेझॉनाचेर वेतलो, ऑनलायन हाडटलो. जे इलेक्ट्रॉनीक विकपी शोरूम आसात वो दुकानां आसात, तांच्यांनी म्हणून आतां लोक ऑनलायन मोबायल घेता म्हणून आमकां धंदो जायना, हाका लागून सरकारान तें ऑनलायन बंद करपाचें. म्हाका दिसता तुमीच खूद जायत्यो वस्तू ऑनलायन घेता आसतले. पयलीं नोकिया फोन आशिल्लो, दुसरे इंडियेचे ब्रँडूय जायते आशिल्ले जे बटनाचे फोन करताले, मॅन्युफॅक्चर करताले. There were industries, companies in India, including Nokia, which is a foreign company, producing phones with buttons. त्या उपरांत स्मार्टफोन्स आयले विथ कॅमेरा, व्हिडिओग्राफी सगळें. मागीर एंड्रॉयड फोन्स आयले, ॲपल आयफोन आयलो. आतां भारतांत लोक बटनांचो फोन वापरता, तांच्या बिझनसाक मार बसतलो म्हणून हे जे स्मार्टफोन आयिल्ले ते बंद उडोवपाक जाता. जें कितें बरें बरें येता, अपग्रेडेड कितें येता तें हाडपाकूच जाय न्हू. तें हाडलें म्हूण तुमचें बिझनस डावन पडटा, तुमी सुदरोंक रेडी ना जाल्यार जें नवें कितें आयलां ताचो कितें गुन्यांव. पयलीं लोक टायप रायटर वापरताले, मागीर कीबोर्ड आयलो, कंप्युटर आयलो, जाल्यार टायप रायटर वाल्यांनी म्हणपाक जाता की ते आपलो धंदो पिड्यार करता, तो कंप्युटर बंद करा, कीबोर्ड बंद करा. तुमकां जरी तर सुदारप करचें ना जाल्यार कितें नवें आयलां, जें बरें आयलां, जें सोंपें पडटा लोकांक, तें कित्याक बंद करपाचें. आदी 2G चलतालें, मागीर 3G आयलें, मागीर 4G आयलें आनी आतां 5G आयलें. 5G जाय म्हणून सगळोच लोक मागता. पूण जे 3G 2G चलयता त्या नेटवर्क कंपनीन म्हणपाक जाता 5G आयलां, आमच्या बिझनसाक मार बसता जाल्यार तें बंद करा. लोकांक जरी तर 5G जाय आनी तुमी सुदरोंक तयार ना जाल्यार लोकांक जाल्यार हाडचेंच पडलें. जायत्या गोंयच्या लोकांनी परतून परतून सांगलां, टुरिस्टांनी सांगलां, आमकां गोंयांत ॲप बेस्ड कितें तरी जाय, हाचो एक हल काडपाकूच जाय.
की थोडे टॅक्सी ड्रायव्हर्स जायते पावटी असले म्हारग प्रायस सांगता, इतले म्हारग सांगता की फ्लायटाच्यो 2 तिकेटी पासून मेळूंक शकता. पूण गोंया एक पोंतारसान दुसऱ्या पोंताक वचून ताचे दोबराद मायज ते पयशे दिवचे पडटा. We are very clear that we need app-based taxis in Goa. Because sometimes some of the taxi drivers, थोडे म्हणटा हांव, सगळे न्हू, some of the taxi drivers, they charge so much money that a person will be able to afford two-ways ticket, airline flight tickets, instead of paying to go from one point to another point in Goa. ॲप आयल्यार जायते सोंपेपण जाता. पूण आतां उबर हाडपाचें काय, ओला हाडपाचें काय, म्हाजी जाल्यार ताका सारकीच ना आसा. I completely refuse. I personally have an opinion that Ola, Uber should not come to Goa. These are big corporates जे टॅक्सीवाल्यांकूय तांचे जे इन्कम आसा, डेली इन्कम आसा, तांचे पोटूच मारून व्हरतले. गोवा मायल्स कितलें बरें करता आमकां खबर ना. पूण जायते जाण गोवा मायल्सा कडेन नाखुश आसात. दे आर नॉट हॅपी. दे आर नॉट सॅटिस्फायड. जाल्यार सगळ्यांनी मेळोन आपलो एक लोकल ॲप तांच्यांनी तयार करचो. ताचेर एक फिक्स्ड प्रायस घालचो. किलोमिटरां प्रमाणे कित्या प्रमाणे घालचो. ते बॉम्बे आनी हैदराबाद जो प्रायस आसा ताच्याकून चड जाल्यार जाता, कित्याक गोंयांत प्रायस वेगळो आसा. गोंयांत मुंबय भाशेन हैदराबादा भाशेन न्हू की सगळे सवाय मेळटले. म्हारग घालूं जाता, पूण इतलेंय म्हारग न्हू की लोकांक सारकें कातरून मारप. एक फिक्स प्रायस दवरचो. हल जायते आसात. हो व्हिडिओ गुडे पयल्या उपरांत पासून जायते चाळवतले आनी आपलें कितें सांगपाक लागतले. पूण हें सगळें करतना हांवें एक नोट केला की जायत्या पॉलिटिकल मायंडेड लोकांचो हात आसा. ते टॅक्सी युनियनाक घेवन वा टॅक्सीवाल्यांक घेवन जायती राजनिती कोत्तात. हातून मास्टर मायंड कोण आसा हेंवूय आमी जाणा जावंक जाय. टॅक्सीवाल्यांनी जरी तर हाचो हल बेगीच्या बेगीन काडूंक ना जाल्यार गोंयांत ट्युरिजम खऱ्यांनीच देंवतलें. सीझन सुरू जाला खरो मातसो. जितले ट्युरिस्ट गोंया येवंक जाय आशिल्ले तितलेय सद्याक येवंक ना. फुडें कितें जातलें आमी नगो. घडये वाडोवंक शकता. पूण जरी ते नंबर वाडूंक ना, if the number of tourists coming to Goa does not increase in this tourist season in Goa 2025 to 2026 till Feb, then we have to seriously examine what's gone wrong, and the taxi drivers will have to seriously think about what they are doing. जायते टॅक्सी ड्रायव्हरांनी म्हाका म्हणा की आमकां जाय रे ॲप जाय आसल्यार बऱ्याक पडटा. खंय आसल्यार लोक सोमतो कॉन्टॅक्ट करूंक शकता. तितलेंच न्हू इश्टानो, जायते फावटी म्हाका भोगलां, तुमकांय भोगलां आसतलें. रातचे लेट कामारसून केन्ना घरा येता तेन्ना केन्ना गाडयो बंद पडटा. लिफ्ट मागल्यार थोडे दिनात. सोयऱ्यांक हांकां तांकां फोन करचें पडटा. अशें एक ॲप बेज कितें आशिल्लें जाचेर मोटरसायकली पासून आमकां रायड घेवपाक मेळटली. इफ वी कूड बूक मोटरसायकल रायड्स लेट इन नायट्स, if we could book motorcycle rides at late nights through the app, same app that we can use for taxis, would have been handy. जायते फावटी लोक टॅक्सी घेवंक सोदिना. एकटोच आसा, एकटो आसून टॅक्सी कित्याक घेतलो. मोटरसायकल रायड घेवपा जाता, वो एक रिक्षा हायर करपा जाता. ॲप घेवन जायतें करपा जाता. स्टेशनाचेर वा स्टॉपाचेर तूं रावतलो वो खंय हॉटेला भायर रावतलो, पूण तांकां घडये तें घेवंक नाका. तुका गॅस्टाय मेळची ना. ॲटलिस्ट तो ॲप आसा म्हणून तुका गॅस्ट मेळटली. जाल्यार मागता हे ट्युरिस्टांक हॅरेसमेंट करपाचें, दुसऱ्या टॅक्सी ड्रायव्हरांक हॅरेस करपाचें बंद करा. गोंयकारांचें आनी गोंयचें नांव पिड्यार करपाचें बंद करा. आनी हाचे फाटल्यान कोणूय तो मास्टर मायंड आसूं, बेगीच्या बेगीन ह्या प्रश्नाचो एक हल काडा. देव बरें करूं. And see you next time.